प्रत्येक फावटी तुम्ही रस्त्यार हाडले लोकांक 4 पब्लीक मिटिंग्स जाल्यो तरी सुद्दां कांय जावं ना। तरी आमदारांक म्हणपाक लागले तुम्ही युनायट जाया, कोणी म्हणलें चीफ मिनिस्टरान सगळे समाज युनायट जाया, मागीर जाता ते कशें जायना ते पळोवया म्हणून सगळे समाज युनायट जालो मरे। युनायट जावन सुद्दां तुमी तर ते अजून पर्यंत लॉलीपॉप दाखयता जाल्यार आमी ह्या गोष्टीक आमी उगी रावपाचें ना। आमी आतां लास्ट कितें जावं आमकां आमी व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता, खंयच्याय लेवलाचेर आमकां कम्युनिटीक वयचें पडलें जाल्यार आमी वयतले, पूण आमी ह्या मुद्द्याचेर जे आमी थांब आसा 24च्या कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं आमकां गॅजेट नोटिफिकेशन आमच्या हातीन मेळपाक जाय। पयलीं हाडून हें दितलें तें दितलें ना प्लीज। आनी आतां तुमी ब्लेम आमचेर घालूंक शकना 28 वरां भितर जातलें हें तें आमकां लागना। तुमकां 2 वर्सां आशिल्लीं, 2 वर्सां तें 2 वर्सां पयलीं चीफ मिनिस्टरूय तोच आशिल्लो प्रमोद सावंत, प्रायम मिनिस्टरूय तोच आशिल्लो। सगळे जितले ऑथॉरिटीज आसा पळय तेतूंतल्यान कोणूच चेंज जावना, दे आर द सेम पीपल। आनी आयज जरी तर तुमी चित्ता की 2014 एसटी कम्युनिटीक फटयले, 2019 एसटी कम्युनिटी फटयले, वोट घेतले तेंचे कडल्यान आनी मागीर जातले म्हणून सांगले आनी तेन्ना करून दिवना, आनी 24 तर तुमकां अशें दिसता की 24 तुमी आमकां फटयतले म्हणून, जाल्यार त्या स्वप्नान रावं नाका। तुमी तर चित्ता की हो शो म्हणून 2024चे इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा, ज्या भाशेन आमी चिंतलेलें आसा। आमी आयज भायर सरला व्हेरी क्लियर मेसेज दिवंक सोदता, आमी आंदोलन करून कोणाक त्रास करपाचें ना। आमी हें आमचें आंदोलन, हें आमचो हंगर स्ट्रायक व्हेरी क्लियर मेसेज दिवंक सोदता सरकाराक, 24 पयलीं जर कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं आमच्या हातीन दिना जाल्यार आमी वगी रावचो ना, खंयच्या लेवलाचेर वचपाक आमी रेडी आसतले। सातत्यान वेगवेगळ्या माध्यमांच्यान हो संघर्श चालू आसा म्हाजे सरकारा कडेन मागणें आसा। आतां पर्यंत आमी सगळे वेवस्थीत 500 बाळगून केल्ले आसा आनी ह्यान फुडें आमच्या 500ची परीक्षा घेवं नाका। वेळ येयल्यार आमी यंत्रणेचेर ताण येता तशें करपाक आमकां लावं नाका, आनी तशें जर जालें तेका सरकार जबाबदार आसतलो।